भोवमोगाच्यान तुमकां समेस्तांक भागी पुनर्जिवांतपणाचें फेस्त आनी वैयक्तीक पुनर्जिवांतपणाचो अनुभव हांव मागतां. ह्या मिसाच्या बलिदानाची त्या सामां वाचून सांगता. जल्मा दिवस आचरशितात रिचर्ड पिंटो दहिसर, जोसेफ डिसिल्वा सावंतवाडी, रियोना फेर्नांडीस सांतेकाट्टे, ग्लेविटा डिसोजा विक्रोली, क्लेविटा डिसोजा, रॉबर्ट आनी एव्हलिन मास्कारेनस बोळकुंजे, एडन लोबो पुणे हांकां जल्मा दिवसाचे शुभाशय मागता. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात रॉबर्ट आनी एव्हलिन मास्कारेनस बोळकुंजे. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, आशवार्ड लेविस बरिवली, ग्लेनिन प्रकाश दुबई आनी कुटुंब दुबई, शांती नोरोन्ना कुवेट, रासेल डेसा विक्रोली, रोशन आनी विजेता अल्मेडा तोट्टाम, विल्सन फ्रांसीस डिसोजा पाडील, जेरोम सांगतीस किरेम, स्टॅनी रिटा रुडी डिसोजा मलवानी मुतरंगडी, प्रीतम डिसोजा वालाचिल पदाव. आपल्या त्या सामा बसत मिसान दितात रॉल्विन पिंटो शिरवा, प्रीतम बेंगलोर, मार्टिन पिंटो हाच्या बेळगांव हाच्या बऱ्या भलायकी बसत, सरिता आनी प्रकाश डिसोजा दुबय, जैडन रोड्रिगस मालाड. आतां सरलेल्या बसत मीस पुलकतलेल्या आत्म्या बसत मीस दिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन विनीता रोड्रिगस किन्निगोळी, देवादीन इसिदोर डी अल्मेडा, देवादीन अँड्रू रोमन डी अल्मेडा, देवादीन बेनेडिक्टा रोसारियो विरार, देवादीन रोसिना डिकोस्टा मँगलोर, देवादीन उर्बन दांतीस किन्निगोळी, देवादीन बेनेडिक्ट रोड्रिगस साकिनाका, देवादीन गास्पर मोंतेरो ताने, देवादीन मोंतेरो आनी डिसोजा गेल्या कुटुंबांतल्या सर संध्या बसत मीस दिता वीणा हेराल्ड पिरेरा ताने, देवादीन सेलिन डिकोस्टा ताने, देवादीन मेरी लोबो बचपे, देवादीन फिलोमिना जॉन लुईस फास्किन ग्रिगरी आनी लिगोरी मिनेजस सांताक्रूज, देवादीन डॉमिनिक फेर्नांडीस बोळा, कुटुंबांत सरलेला सर मलगड्या बसत मीस दिता ऑजवल्ड डिसोजा फजीर, देवादीन जुलियाना डिसोजा नवी मुंबय, कुटुंबांत सरलेल्या मलगड्या बसत मीस दिता नवीन पिरेरा भाईंदर, देवादीन अनिल फोटाडो दमस्कस स्ट्रीट, देवादीन जाल्ल्या अल्मेडा गेल्या कुटुंबांतल्या मलगड्या बसत मीस दिता विन्सी अल्मेडा कुंदापूर, देवादीन लिल्ली आनी फिलिप पिकाडो कुंदापूर, देवादीन सिल्वेस्टर आनी सेलेस्तीन पिंटो कुंदापूर, देवादीन ॲग्नेस लोबो सारीपल्ला, देवादीन आर्थर जेरोम डिसोजा विक्रोली, देवादीन एस्तेल आनी सिमंड कास्तेलिनो, इग्नेशियस आनी एंजेलिन आरान्ना, देवादीन स्टॅनी सल्डाना कुलशेखर, देवादीन स्टॅनी सल्डाना मैसूर. ह्या त्या सामा सांगता आमा समेस्तांची त्या सामा ह्या भोव पवित्र वेदीचेर दोन ह्या पास्काचे फेस्ताचे मीस दबाजीक रितीन आनी भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया. प्रवेश गीत आमी गावया. सोम्याक दिनो आसोया गितां बुकांतलें गीत नंबर K1 पेज नंबर 277. हालेलुया हालेलुया ख्रिस्मरनांचो जीवन जाला आनी केदीस मोरासोना. हालेलुया हालेलुया ख्रिस्मरनांचो जीवन जाला आनी केदीस मोरासोना. पास्काचे ते सकाळी शिळ लोटुल्ले ते वेळी अंकर घुस्पटलो सूर्य उदेलो जेजू पूर्ण जीवन जालो संसारात प्रकाश पडलो. हालेलुया हालेलुया
स्मरणात तो जीवन झाला आणि केली स्मरण हालेलुया हालेलुया स्मरणात तो जीवन झाला आणि केली स्मरण सोवे मुनीस फुटला उघडल्या डोळे खुड्या मनशाचे प्रकाशान त्या सर्गींच्या जीवन ख्रिस्तात आलेल्या हालेलुया हालेलुया ख्रिस्मरणात जीवन झाला आणि केली स्मरण हालेलुया हालेलुया ख्रिस्मरणात जीवन झाला आणि केली स्मरण मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो ह्या पास्काच्या दिसा संभ्रमीक मीस भेटोवंक आमी हांगासर संगत जमल्या आसता आमकां समय तयार करया आनी तशेंच पास्काचो गोटू आमी बऱ्या तरेन परगटोवंक आमकां ह्या वेळार आयतीं करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो 40 दिसांची पास्काची ह्या तयाराई करून क्रिस्मसाच्या वेळार जायतो प्राजीत सॅक्रिफीस आनी तशेंच मागणें करून आमी आमकांच तयार करून आयिल्ल्या आनी आज प्रत्येक तरान हे पास्काची परब आनी आचरण करता आसतना हे जेजूचें जिवनपण आमी उडास दवरून ह्या वेळार कश्टा वेळार कश्टांत तावन सुखाक आनी तशेंच पिडेत तावन भलायकेक आमी पांय धरूंक वता आसतना प्रत्येक तरान ही जळची वात आमकां उजवाड हाडून दी आनी तशेंच आमच्या जिवितांत कश्ट तावन आमी बरें जोडूंक आनी तशेंच काळोखांत तावन देवा थंय येवंक आमकां ही वात ह्या वेळार आमकां एक आदर्श जावं दी. जशें आमच्या काळजांत देवान ही जळची वात पेटयल्या आमच्या बाप्तिस्मा वेळार आनी तशेंच त्या वेळार आमच्या आवय बापायक तशेंच आमच्या पोदोरनेक मोतोरनेक ती जळची वात दिवन हो उजवाड त्या भुरग्याच्या जिवितांत फांकून दी तशेंच ही जबाबदारी तांकां दिल्ली जावन आसा आनी हीच जबाबदारी आमी आमच्या जिवितांत करता हर एका पास्काच्या फेस्ता वेळार आमी ही जळची वात पेटोवन हे जेजूचो उजवाड ह्या संवसारांत तशेंच आमच्या जिवितांत फांकून दी म्हणून आमी मागता. आज जर तर आमी येदोळ काळोखांत आसा जाल्यार ह्या उजवाडांत आमी येवंक ना जाल्यार देवा तावन बोगसणें ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विसरून वायटा धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पसून बगेन सदांच हांव कामरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूं. सौम्या काकूळ कर सौम्या काकूळ कर क्रिस्ता काकूळ कर क्रिस्ता काकूळ कर सौम्या काकूळ कर सौम्या काकूळ कर. महिमा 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 देवा उसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा
वासो आमी तुका वागंता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुतान सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता आमची ताकद तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागे मानून घे त्या पवित्रात्म्या सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पोवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया ह्या वेळार आमची मागणी ह्या आल्तारे मुखार आमी दवरया. देवा आमच्या सर पदवेदारा बापा आयच्या दिसा तुज्या पुता जेजूक तुवें मेल्ल्यांतलो जिवंत केलोय आनी ताच्या सांगात आमकां काळोखांतली भायर काडून उजवाडाक पावयली आनी गुलामपणाचे बंदपास तुटोवन तुज्या स्वतंत्र भुरग्यांचें सूख भोगूंक अपरिमीत मोगान आमकां फाव केलें. देखून व्हडा संतोशान तुजी वाखाणी आमी करता आनी आयच्या दिसाचो संतोश आमच्या काळजांनी सांबाळून सगळ्या मनशांक जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची बरी खबर कळीत करूंक आनी अशें तांकां पास्काच्या संतोशान वांटो दिवंक आमकां कृपा दी म्हण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे स्वयं पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी रासोड चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. जुआवन स्नान परगटलें त्या उपरांत गलिलेयांत सुरू जावन अख्ख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा. देवान कशें नाजरेच्या जेजूक पवित्रात्म्यान आनी पदवेन माखलो ह्या विशांती तुमी आयकला. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसाराचे पदवेखाल आसलेल्यांक बरें करीत गेलो कित्याक देव ताचे सांगाता आसलो. आनी जुदेवांच्या गांवांत आनी जेरुजलेमांत ताणें केल्ल्या सर्वाचे आमीच साक्षी. हे कुर्सार उमकाळावन ताका तांणी जिवेशी मारलो. पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टी पडोवंक निर्मेलें सक्कड लोकांक न्हय पूण देवान पयलेंच नेमलेल्या साक्षीदारांनी म्हणजे आमी मात्र ताका पळयलो. देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो उपरांत आमी ताचे सांगाता जेवल्या आनी पियेल्या आनी आतां देवान ताका जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो निती करत नेमला म्हणून लोकांक परगट करूंक आनी त्या विशयान साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताकीद दिल्या. ताका सतमंतेल्या सोमेसांक ताच्या नांवा मारिफात पातकांचें बॉक्साने मेळटा म्हणून सोमेस्त प्रभादी रुजवात दितात. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस पोरानेस केलो त्या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दिसो सर्वेस पोरानस केलो त्या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सर्वेस पोराक दिन वाचूया
कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सासनाक बाळता तर इस्रायल ताका वाकणून मोनो तासो विश्वासी मोग सासनाक बाळता दिसो सर्वेस्परानच केलो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेला ताच्या उजव्या हातान महत्कार्यां चलयल्या हांव मोरसोना हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो दिसो सर्वेस्परानच केलो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलोलो फातर जालो बांदपाचो मोल्या फातर आपले सर्वेस्पराचे काम हे पळोवन आमी थाटात जाता दिसो सर्वेस्परानच केलो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया दिसो सर्वेस्परानच केलो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया सांत पावलान कोलेस्तेकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप बाबा भयणीनो क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवन जाल्यार तर सर्गीचो वस्तू तुमी आत्रेगा तें क्रिस्त देवाच्या उज्या बसून आसा संवसारी वस्तूक गमान दिनासतना सर्गीच्या वस्तूंचे सेर गमान दिया कित्याक तुमी मेल्यात तुमची जिणी क्रिस्त सेवे देवातें लिपोवन आसा आमची जिवीत जावन आसतलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताची सांगता महिमेक प्रत्यक्ष जातल्यात देवाचे उतर हे देवाचे वडकार सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजवां परमणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया आयतारा फांत्या फरार उसवाटचे आदीं मागदलाची मोरी फोंडासरशी आयली थंय समाधेच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयल्ली तिणें पळयली
तवळ ती सिमांव पेद्रू आनी जेजू कुमगासो जावन आसलेल्या शिसा लागीं धांवून येवन म्हणाली, सोमयाक फोंडांतलो कांड वेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेणा. तेदवां पेद्रू आनी तो आनी एकलो शिस समादेशी भायर सरून गेले. ते दोगी धांवत गेले. पूण तो आनी एकलो शिस पेद्रू प्रास वेगीं पावलो. ताणें बागवून तीळन पळयतना धरणीर पडलेलीं सणाचीं वस्त्रां ताका दिसलीं, पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमांव पेद्रू येवन सीदा समाधी भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेलीं सणाचीं वस्त्रां देखलीं, पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडायलेलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगता नासतना बरें विंगड दवरलेलो ताका दिसलो. तेदवां समाधे सरशी पयलें पावलेलो तो आनी एक शिसी भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानलें. तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवंत जावंक जाय आसलो. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तेदोळ पर्यान तांकां समजली ना. सम्या जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जिवंत क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जर तर आमी पवित्र पुस्तक वाचलां, या वांजेल वाचलां, थंयसर 4 वांजलिस्तांनी जेजू विशयांत जायती बरी खबर बरयल्या. जे मिसांव जेजून केल्लें आनी तशेंच ताच्या जनना विशयांत, तशेंच मिसांव विशयांत, शिसांच्या आपोवण्या विशयांत आनी अखेरेक ताच्या मरणा जिवनपणा विशयांत. जर तर हें उतरां आमी पळयता जाल्यार हे नव्या सल्लाचो आरंभ कितें जावन आसा. पोरण्या सल्लाचो आरंभ जेजून देवान हो संवसार रचल्या विशयान जावन आसा. पूण नव्या सल्लाचो आरंभ आमी पळोवंक गेल्यार जावं बरो वांजेल वाचतना आमकां भोगता जेजूच्या जनना विशयांत, ताच्या वंशावळी विशयांत, तशेंच गाब्रिएल दूत मरयेक बरी खबर हाडल्या विशयांत आनी तशेंच उपरांत गवळ्यांनी तशेंच तेका रायांनी जेजूक केल्ली भेट विशयांत आमी जाणा जाता. पूण जर तर गुंडायेन आमी पळयता जाल्यार नव्या सल्लाचो आरंभ कितें जावन आसा. जायत्या बरयणाऱ्यांनी आनी तशेंच शिकप्यांनी सांगिल्लें जावन आसा नव्या सल्लाचो आरंभ जावन आसा जेजूचें पुनर्जिवनपण. जर तर जेजू पुनर्जिवंत जायनातलो जाल्यार थंयसर वांजेली आसतनातलो आमी आसतनातल्या आज आमी क्रिस्तांव जातनातल्या. हेच खातीर आमी पळयता जर तर थंयसर नव्या सल्लाचो आरंभ जिवनपण जावन आसा जाल्यार आमी आमचो भावार्थ जेजूचेर कसोवन आसा. हांगासर सांत पाऊल सांगता जर तर जेजूक जिवंत करून उठोवनातलो जाल्यार आमी परगट करचो संदेश व्यर्थ जावन आसा आनी तुमचोय भावार्थ व्यर्थ जावन आसा. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जायते शिसांनी देवाचें उतर परगट केलां आनी सुमार 2000 वर्सां तावन जायत्या मिशनरींनी जेजूचें उतर जायत्या लोकांक परगट केलां आनी उपरांत तांणी देवाचेर आनी जेजूचेर प्रत्येक रितीन भावार्थ दवरला. आज आमकां कळीत आसा आमचो भावार्थ व्यर्थ जावंक ना, बगार तो थीर जावन घट जावन उरला. तशेंच ह्या भावार्थाचीं फळां आमी सगळ्यांनी अनुभव केल्यांत. तर आज जिवनपण आमी जेजूचें आचरण करता आसतना ही एक बरी खबर जावन आसा. जावं पुरो त्या निमाण्या शुक्रारा एक वायट खबर पाड खबर लोकांक जाली आनी जेजू थंयसर मरण पावलो म्हूण तांणी चिंतलें आनी सगळें अखेर जालें म्हूण चिंतलें. पूण हांगासर जिवनपण एक बरी खबर जावन आसा, एक बरो बरवोसो जावन आसा ह्या जिवितांत मुखार वचोंक. जेजूचें जिवनपण हे संवसाराक कितें जावन आसा. आमी पळयता ज्या मनशाक मनीस जेजूचेर पाती येता त्या मनशाक जेजूचें जिवनपण एक बरी खबर जावन आसा. जो मनीस जेजूचो तिरस्कार करता आनी जेजूच्या विशयांत वायट उलयता त्या मनशाक जेजूचें जिवनपण एक वायट खबर जावन आसा, एक भिरांतची खबर जावन आसा. आमी पळयता त्या वांजेलांत फरिजेवांनी आनी अधिकाऱ्यांनी त्या पिलाता लागीं वचून सांगलें त्या जेजूच्या पोंडाचेर तूं पारो दवर, नातल्यार ताचे शिस थंयसर येताले, ताची कूड ते व्हरताले आनी तशेंच लोकांक सांगताले तो जिवंत जाला म्हणून. आनी उपरांतली घडीत पयल्याच्या घडीताचे की सडीत मारेकार जाताले. हें कित्याक ताणें सांगलें? कित्याक जेजू जिवंत जावन आसतना हें मिसांव काम करता आसतना ताणें सांगिल्लें जावन आसा हांव परत्यान जिवंत जातालो आनी हें लोकांनी आयकल्लें जावन आसा. आनी जर तर शिस ताची कूड व्हरतले आनी ती खबर दुसऱ्यांक फायज करतले जाल्यार तो सडीत मारेकार जावन आसा. मुखार भोंवून आनी भयणीनो आमी आमच्या जिवितांत पळयलां जो मनीस जेजू खातीर रगत वरयता
ताचें माटतीरपण सोडीत मारेकार जावन आसा. ज्या मनशान आपलें जिवंत आसच्या काळार केल्ल्याचे की सडीत कामां तो आपल्या मरणाच्या उपरांत करता. आनी हें रुजवात आमी पयस सभेंत पळयता. जायत्या माटतीरांनी तें वारयल्लें रगत थंयसर क्रिस्तांव समर्थीची बुन्याद जावंक पावल्या. आज जेजून हेंच आमी पळयता जेजूच्या जिवितांत हेंच घडलां. आज जेजूचें जिवनपण ह्या संवसाराक मारेकार कित्याक जावन आसा. आमी पळयलां जायत्या जाणांनी जायतीं फिल्मां काडल्यांत. जावं पुरो लास्ट टेम्पटेशन ऑफ क्रायस्ट, हे डाविन्सी कोड, हे जायते रितीन तांणी फिल्मां काडल्यांत. आनी हाचो उद्देश एकच जावन आसा की जेजू जिवंत जावंक ना. जेजू कुर्सात जावन थंयसर सकला देवलो कित्याक ते ताचे तेंते साव जावन आसलें. आनी तशेंच थंयसर तो लग्न जालो आनी एक कुटुंब तो जिये लागलो. अशें जेजू मरोंक ना, जेजू जिवंत जावंक ना. आनी हेंच फट जायते फावटी लोकांनी त्या संवसारांत पासार केल्लें जावन आसा. कित्याक जेजूचें जिवनपण एक मारेकार जावन आसा ह्या संवसारांत. आज आमी क्रिस्तांवां जेजूचें जिवनपण कशें आचरण करता. आमी आज पास्काची ही वात जळोवन आसा. जेजूच्या जिवनपणाचो पयलो गुर्त जावन आसा काळोखांतावन उजवाडाक तें पयण. आतां काळोखांतावन उजवाडाक आमी कशें पयण करता. ह्या देविकुलो रेतीर मंदिरांत जायतीं वर्सां जावन आमी पळयता जायतो लोक ह्या रेतीर मंदिराक येता, रेतीरे करता. आनी ह्या रेतीरेक करच्या लोकांक 2 भागांनी आमी वांटल्यार पयलो जावन आसा जायतीं मागणी करून येतात, तशेंच जायते विनवणी करून येतात आनी तशेंच जायत्यो गरजो घेवन ह्या रेतीर मंदिराक रेतीरे करूंक येतात. आनी दुसऱ्या वर्गाचो लोक जे कितें देवान तांच्या जिवितांत बरें केलां ह्या संगतीक अर्गां दिवंक तीं ह्या रेतीर मंदिराक येतात. अशीं 2 तरांचीं मनशां ह्या रेतीर मंदिराक रेतीर करूंक येतात. आमच्या जिवितांत आमी जावंक बरो रेतीरे केल्यात, जावंक बरो ह्या 2 कारणां खातीर आमी मागोंक आनी नातल्यार आमी देवाक अर्गां दिवंक हांगासर आयल्या. जायते फावटी लोकांनी ह्या रेतीर मंदिराक भेट करता आसतना कावन्सिलिंगांत बसून उलोवन आसतना आमकां समजता त्या मनशांनी जिविताच्या अखेरेच्या भागांत तीं आसात. थोडे फावटी युवा जाणां जावंक पुरो भायर पळोवंक ती संतोश बरी दिसतात, खुशाल्यान दिसतात. जेन्ना तांच्या सांगाता बसून आमी थोडो वेळ करसितावन जाल्यार कळीत जाता की तीं मनशां, तीं युवा जाणां जायत्या कश्टान आसात. आनी तशेंच तांच्या जिविताच्या ती अखेरेच्या भागान आसात. आनी जावं बरो सुसायड करूंक ती चिंतात, जीवघात करूंक चिंतात. अशें आसता ती चिंतात जावं बरो अखेरेचें चान्स, अखेरेचें अवकाश देवाक आमी दिवया. जावं पुरो देव कितें करता पळोवया, ह्या देवा तावन आमी बक्षणे जोडया आनी ताचे उपरांत आमी जीवघात करया म्हणून थोडे फावटी रेतीरेक आयिल्लीं आसात. पूण हांगासर त्या परगट करच्या उतरा द्वारे देवाच्या उतरा द्वारे तांचें काळीज देवान बदलिल्लें आसा. आनी तशेंच तें चिंताप, तें जीवघाताचें चिंताप तांणी पयस केल्लें आसा आनी एक संतोशभरीत जिवीत तीं जियेल्लीं आसात. तीं काळोखांत आयिल्लीं, तशेंच उजवाड घेवन तीं आपल्या घरा पाटीं गेलीं. आपल्या जिवितांत जायतें बरेंपण तांच्या जिवितांत जेजून केलें. आज हेंच बरेंपण काळोखांतावन उजवाडाक आमकांय जेजू दिवंक आशेता. तर हांगासर आमी पळयता इस्रायल लोकांच्या जिवितांत असो काळोख जायत्या तेंपान तावन आसलो. जावं पुरो पयल्या सुवातेर जुजेक ताच्या भावांनी धरिल्लें आनी तशेंच धरून ताका इजिप्तागारांक इस्मायल घरांक इकल्लें आनी तांणी ताका इजिप्ता व्हरून थंयसर त्या जाग्यार तांणी दुसऱ्या मनशांक इकून अखेरेक तो थंयसर बंदेंत पडलो. जावं पुरो देवबिरांतीचो मनीस तो देवान आशिर्वाद ताका घाल्लें, ताका स्वप्नांत देव दिश्टी पडटलो आनी जायते रितीन तो ताका शिकोवन दितालो. अशें आसल्यार सगळें बरें ताच्या जिवितांत जाल्यार काळोख त्या जुजेच्या जिवितांत आयलो. आनी त्या अंकारांत जावंक पुरो त्या भांयत पडून आसतना त्या काळोखाच्या भंयारांत तो भोब मारला. जावंक पुरो ह्या जायते रितीन कश्टला. जावंक पुरो हे काळोखाचो वेळ ताका भोव मारेकार जावन आसलो. उपरांत इजिप्तांत ती ताच्या वयर वायट फिर्याद जोडली आनी तशेंच ताका बंदेन घालो. थंयसर ताका कश्ट येयलो, जायतीं वर्सां थंयसर बंदेन तो आसलो आनी थंयसरी तो काळोखांत आसलो. आनी काळोखांतावन तो उजवाडाक येता गी ना गी म्हूण ताका कळीत नातलें. आनी अशें देवान ताचें येवजन त्या जुजेतें संपूर्ण केलें आनी जुजेक त्या काळोखांतलो ताणें भायर काडलो आनी उजवाडाक हाडलो. आनी उजवाडाक मात्र न्ही बघा फाऱ्यावेराच्या अधीन दुसऱ्या जाग्यार ताका थंयसर स्थापीत केलो. एक परकी जावन आसलो, भायले देशाचो जावन आसलो. थंयसर इजिप्ता वचून दुसऱ्या स्थानार तो उंच उबारलो आनी त्या वेळार देवान ताचें थंय केल्लें येवजन संपूर्ण जालें. आनी हांगासर त्या इजिप्तांत आसलेल्या लोकां थंय तशेंच इस्रायल लोकां थंय एक व्हड दुकोळ पडल्या वेळार ह्या
मनशाच्या त्या बुदवंतकायेंत देवाच्या बेसावांत त्या सगळ्या मनशांक बरें जालें. जावं बरो काळोखाच्या जिवितांत इस्रायल प्रजा आसली थंयसर ताका उजवाडाचें किर्ण जावन सोजुजे थंयसर कारण जावंक पावलो. मुखाच्या भोवनो आनी भयणीनो, जिवनपणी हेंस जावन आसा. इस्रायल लोकांक थंयसर जायते वर्सां जियेल्या उपरांत दुसरो फरायबरो आयिल्ल्या वेळार ताका भिरांत लागली हे इजिप्तांत इस्रायल लोक सडीत बलिश्ट जावन आसा म्हणून. आनी अशें तांणी दुखदूंक सुरू केलें आनी उपरांत आमी पळयता त्या इजिप्तांत इस्रायल लोक जायतो कश्टलो. जावं बरो झुजेच्या वेळार तांकां सगळें बरें आसलें, उपरांत ती जायतीं कश्टलीं आनी परतून तीं काळोखांत पडलीं, परतून ती अंधकारांत पडली. आनी त्या वेळार देवान परतून उजवाड तांच्या जिवितांत हाडलो आनी तो जावन आसलो मोइजे. आनी मोइजे द्वारे देवान त्या इजिप्तांत आशिल्ल्या लोकांक बचाव केलें. आनी जेन्ना सगळे वाटो बंद आसात, सगळें संगतींत बंद आसा, थंयसर देव एक नवें साव करता, नवें थंयसर तो स्थापीत करता. आनी हांगासर आमी पळयता इजिप्तांत आशिल्ल्या त्या इस्रायल लोकांक देवान परतून बासयल्ल्या गांवाक फाटीं हाडूंक येवजण केलें. जावं बरो थंयसर 10 कर्गां दिवन इजिप्तकारांक सडीत रितीन बलिश्ट आशिल्ल्यांक अस्कत करून थंयसर इस्रायल लोकांक फाटीं धाडूंक ताणें प्रयत्न केल्यार थंयसर लोक फाटीं येता आसतना त्या अरण्यांत ती भोंवन आसतना तांबड्या दर्या मुखार येता आसतना परतून तांच्या जिवितांत काळोख आयलो. आनी मुखार दर्यो फाटल्यान ते इजिप्तकारांचें सैन्य. आनी हांगासर आमच्या जिविताचो अकरेचो भाग म्हणून ताणें चिंतलें आनी देवाक बोब मारली. आनी देवान परतून ताच्या जिवितांत एक उजवाड जावन पावलो. आनी तशेंच उदक थंयसर 2 भागांनी वांटून सुक्या धरणी वयल्यान त्या इस्रायल लोकांक पाशार जायशें ताणें केलें. मुखार भोवनो न्ही भयणीनो, ह्या काळोखांत उजवाड थंयसर जायत्या वेळार आमी इजिप्ताच्या जिवितांत, इस्रायलकारांच्या जिवितांत ह्या पवित्र पुस्तकांत पळयता जायत्या जाणांनी त्या काळोखांत उजवाडाक पैण केल्लें आसा. शाश्वत रितीन पैण करूंक जावं बरो जायत्या वेळार देवाचें येवजण जावन आसलें. आनी हांगासर देवान जेजूक धाडलें ह्या लोकांक शाश्वत रितीन काळोखांत उजवाडाक हाडूंक. आनी हांगासर जेजून आपल्याच मरणा आनी जिवंतपणाद्वारे आमकां सगळ्यांक बचाव केला. आनी हेंच काम देव आज करून आसा. आज आमच्या जिवितांत आमी पळयता असलेच काळोखांत आमी आसूंक बरो. आमी ह्या काळोखांत आसून उजवाडाक वेता आसतना हेंच उजवाड आमच्या जिवितांत सडीत प्रकाश भरीत जावंक. जेजू एक कांटो जावन आसलो. जो मनीस देवाच्या विरोध काम करता, ह्या संवसारांत देवा थंय तो ना जाल्यार जेजू हे त्या मनशाक एक अडखळ, एक कांटो जावन आसा. आनी हेंच फरिजेवांच्या शास्त्रांच्या आनी ह्या जगाच्या जिवितांत थंयसर जाल्लें. हांगासर जेजू तांकां एक कांटो जावन आसलो आनी जेजूक काडूंक ताणें चिंतलें. हांगासर त्या जेजूच्या त्या जिवितांत जायतें ताणें बरें केल्यार तांकां वायटच दिसलें. आनी अशें आसता ताणें शिसांचेर अपराध मांडून उपरांत जायत्या रितीन जेजूक दगदून अखरेक ताका क्रुसाचें मरण ताणें दिलें. कित्याक ते भियेले, कित्याक म्हळ्यार ते काळोखांत आसले आनी तांकां उजवाडाक येवंक ते आशेवंक नातले. आनी जेजून जेन्ना उजवाड ह्या संवसारांत हाडले थंयसर काळोखांत आसलेल्या मनशाक जेजू एक अडखळ जावंक पावलो, एक फातर जावंक पावलो तांच्या वाटेर. आनी ह्या वेळार थंयसर जेजूक ते बंदेंत घालतात. पूण हांगासर देव ओगीच रावना. देव एक नवें साव त्या मरणा द्वारे करता. आनी जेन्ना आमच्या जिवितांत आमी देवाक ट्राय करता, ह्या देवाक अवकाश दिता, आमच्या जिवितांत देवाक एक सडीत रितीन आसरो आमी दिता आमच्या जिवितांत, आमच्या काळजांत, तेन्ना आमच्या थंय एक नवें साव येता. हें जावन आसा पयलें ह्या पास्काच्या परबेचो संदेश काळोखांत उजवाडाक. जेन्ना आमच्या जिवितांत उजवाड येता जाल्यार आमी कितें करूंक आसा. दुसरें जावन आसा एक मिसांव देव जेजू मार्फत आमकां दिता. आयच्या वंजलांत आमी आयकल्या बरी थंयसर मरी मगदलेन जेजूक सोदून आयली. जावं बरो शीस भियान तरतरून आपल्या घरांत ते बसले आनी ही स्त्री धैर्य घेवन जेजूक सोदूंक आयली. जावं बरो ते लावंक, जावं बरो जस्ट पळोवंक थंयसर आयली. आनी त्या वेळार ती कितें पळयता, ती शिळा लोटून घाल्ली पळयता आनी थंयसर कूड दिसना. आनी अशें ती सोदून आयिल्ली तिका एक मिसांव देव दिता. आनी ती तितलेंच रावना बगार ती फाटीं वचून त्या शिसांक सांगता थंयसर जेजूची कूड दिसना, जावं बरो जेजू जिवन जाला. आनी अशें शीस परतून थंयसर धांवून येतात आनी थंयसर शिळा लोटुल्ली ती पळयतात. आमच्या जिवितांत जेन्ना जेजूक आमी सोदता जाल्यार
जावं पुरो थोड्या वेळार जेजू आमकां दिश्टीक पडचो ना हे आमकां सडीत दैवीक अनुभव जावचो ना पूण हांगासर एक मिसांव जेजू दिवंक आमकां सर्वांक दिता हे मरी मगदलेनाच्या जिवितांत काळोख आसलो जेजू येवन थंयसर पातकां तिचें भोगसून एक बरें जिवीत तिका दिलें ताचे उपरांत परतून असो आसरो जावन आसलो जेजू मरण पावलो परतून काळोख तिच्या जिवितान आयलो परतून त्या जिवनपणाद्वारे जेजून एक उजवाड दिलो आज आमच्या जिवितांत जेजू थंयसर एक मिसांव दिता आमचें मिसांव कितें जावन आसा ह्या मोरी मगदलेनान ते मिसांव दुसऱ्यांक वचून सांगलें आनी तशेंच जायत्या जाणांक जेजू थंय हाडलें आज आमच्या जिवितांत जर तर आमी खिणताव जाल्यार दुसऱ्या मनशांक ती जेजू थंय ना म्हण जाल्यार तशी जबाबदारी आमची जावन आसा आमी जिवन जाल्यार जेजूचो अनुभव दुसऱ्यांक वांटला गे आमी जेजूक अनुभव करून आमी ताच्या विशयी दुसऱ्यांक सांगलां गे ह्या जळसो उजो आमच्या जिवितांत जळोवन आमी दुसऱ्यांक उजवाड दिला गे हेंच आमी आज पळोवन घेवया आनी तिसरें जावन आसा जेजूचें जिवनपण आनी तशेंच स्वर्गारोहण थंयसरच अखेर जायना बघा परतून जेजू येतलो आनी परतून आमकां देवा थंय तो एकवटतलो आनी हें जावन आसा दुसरें येणें जेजूचें आमी तयाराय करना आसा हर एका पास्कांच्या वेळार आमी जेजूचें जिवनपण आचरण केल्यार आमी परत्यान तो येतलो ताचे तयाराय आमी करता आज आमच्या जिवितांत असो जेजूचो अनुभव आमी करता आसतना हांगासरच आमचें जिवीत अखेर जायना बगार जेजूच्या त्या येण्याक परतून आमी तयारी करता आनी तेन्ना परतून तो येतलो तेन्ना आमकां तो बापा थंय एकवटायतलो आज पास्काची परब आमी आचरण करता आसतना आमच्या जिवितांत जर तर काळोख आसा जाल्यार आमी देवा तावन उजवाड मागून घेवया जर तर आमी अंधकारांत आसा जाल्यार तसो प्रकाश आमच्या कुटुंबाचेर फांकोवया जर तर कुटुंबां अंधकारांत आसात समाज अंधकारांत आसा जर तर इगर्ज अंधकारांत आसा जाल्यार आमी एक प्रकाश जावया जो जळची वात जेजून आमच्या जिवितांत केला तोच प्रकाश आज जेजू आमच्या जिवितांत फांकोवन दी आनी तशेंच आमी दुसऱ्यांक जिवनपणाची बरी खबर प्रगट करूंक जेजू आमकां आज तयार करून दी म्हणून आमी ह्या मेसेजा बलिदाना वेळार मागया आमचो बाबार्थ आमी जेजू थंय उसारया सतमंता देवाक सर्पदूतारा बापा सर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तुजो पवित्र मेरेगर संभवलो आमकां मरीत हांव जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कसुसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका नेके पेलो देवलो तिसरे सामान परतून जेवण जालो सर्गा सोडलो सर्पदूता देवाच्या उजव्या बसला तांची मिलांची बनसुरू घेतलो सतमंता पवित्रात्म्या कातोलीक पयसबे भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्सने कुडीचे जेवण पळोवन ससांचे जिवीत आमेन सर्गींचे आमच्या मोगाळा बापा ह्या पास्काच्या परबे दिसा आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरता आमी प्रत्येक रितीन मागता आमच्या इगर्ज माते खातीर पापसाहेबा खातीर कार्दिनालां खातीर बिस्पां येसाकां आनी लायकां बसत आमी क्रिस्ताचे खरे साक्षी जावन जिवंक वस्तू जिवन जेजूचो उसवाड ह्या संवसारांत फांकोवंक आमकां कृपा दी म्हण मागता हांव आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या मोगाळा बापा आमी मागता आमच्या देशा खातीर जायत्या देशांत जायत्या जाग्यांनी थंयसर चुनावण जावन आसा आनी थंयसर बऱ्या सरकाराक ताणें विंचूंक आनी तशेंच ह्या देशांत लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावुरच्या मनशांक तूं दी म्हणून मागता हांव आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या मोगाळा बापा ह्या वेळार हांवें प्रत्येक तरान मागता हांव कोरोना व्हायरसांत कश्टांच्या जायत्या पिडेस्तां खातीर जायत्या जाग्यांनी ह्या पिडेक वखद नासतना ती विस्तारून आसा आनी जायतो लोक ह्या पिडेक बली जावन आसा ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी दुसऱ्या अंतर आसता आसतना प्रत्येक रितीन आमच्या जिवितांत तूं ह्या पिडेत ती झुजोवंक बोल दी आनी तशेंच लोकांक ह्या पिडेतावन तूं बचाव कर म्हण मागता हांव आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या आमी मागया आमच्या कास्की इराद्या पसत वस्तू जेजू आमच्या जिवितांत हो प्रकाश घालून दी म्हणून मागया आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा ही सर मागणी तुज्या मुखार आमी दवरता आमच्या काळजान आसली तशेंच आमी उसारलेलीं आनी तशेंच दुसऱ्यांनी आमकां मागोवंक सांगली ही मागता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात आमेन बेटोवणे गीत आमी गावया सोम्याक दिन वाचुया गितां बुकांतलें गीत नंबर C44 पेज नंबर 114.
म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेता देव बापाक मानत असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या अनंत बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नक्कीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जन्मपणाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुजी पवित्र सभा नवो जीव आनी पोशण घेवन वाडत वेता. हे मनांत दवरून पास्क परबेच्या संतोषान भरलेल्या काळजांनी तें आमी तुका भेटयता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आनी सर तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबासान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तसो तो दुर्लभ निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povi, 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तू. सर आणि संसार भरला तुझ्या वैभवा. उसर्गी तुका जग, उसर्गी तुका जग, उसर्गी तुका जग, उसर्गी तुका जग. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जग. उसर्गी तुका जग, उसर्गी तुका जग, उसर्गी तुका जग, उसर्गी तुका जग. बापा गरोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्रत्वाचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें ती तावन आसतना ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा परसा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी ही आमी मागणें करता. तुका बेटवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आजना पळोवंक आमी हो संस्कार संभ्रमता. तो परत दिन जालो त्या राती ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. त्याच परी जेवण जाता आसतना काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशा बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा आमचे सोडवणे बसत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो आनी आनंद बरीत पुनर्जीवनपणाचो आमी सर्गा चडण्याचो आमी भक्तीपणे उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा.
देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टाका जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो जावंक आमगे निर्वी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगेवन आमकां मरयेच्या तुज्या बगेवन धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसारार शांती आनी तारण फावो कर म्हणून मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बगेन बापाच्या आनी पिटा भाऊ सल्डान आमच्या गोळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या सर्व गवळे आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परज्यो सांगाती हे संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगांत तीर कर. तुज्या हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत तशें पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टागातींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बगोवन सस्नाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेसू वरवीं त्यास जेसू सांगता त्यास जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सर्वंदराची याचना मनान धरून ताणें सुश केलेलें प्रार्थना दीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामकें येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवच्या नत्रेक तेलांत आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटे आनी सर आकांतांतली वाटय. दरस वडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नाक. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे ताका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येतानी रासोड चलयता हे सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुवें आसूं. माया मोगसो गुट जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करते रे आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करते रे आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करते आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुम्या तुवें तुमचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत आमी गावया. सोम्याक दिन वाचुया गितां बुकांतलें गीत नंबर K9 पेज नंबर 282.
जय क्रिस्ता सोडवण्याच्या कुवरा काळोखासो निवारलेल्या जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता सोडवण्याच्या कुवरा काळोखासो निवारलेल्या जय क्रिस्ता उलसार मोरो जीवी दिला जय क्रिस्ता जीवित आमचे नवे प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, पास्कोच्या गुटावरवीं तुवें आमकां नवीं केलां. ही नवी जीण मोवाळ्यान राख, सांबाळांनी वाडय आनी जेजू बराबर महिमेवंत पुनर्जन्मणाच्या प्रकाशांत सस्नाचें सुख भोगूंक आमकां पावय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटां. हालेलुया हालेलुया. देवाचे वळखकार. हालेलुया हालेलुया. हांगासर हजर आसलेल्या सर्व ह्या जागा तर्फेन दैवीक लोरेतीर मंदिरा तर्फेन तुमकां तशेंच तुमच्या कुटुंबादारांक एक बागी पास्कांचें फेस्त हांव मागतां. सर्गाचे राणी
आशीर्वाद दिवं आमकां भगवान कृष्णाचे तुवें आमकां आमच्या देवा आमच्या स्मरणांतले बापाचे पवित्र नावी आमेन. अधिक मोगाच्या नो पास्का फेस्त म्हणटा आसतना आमच्या काळजांत संतोष उल्हास उमाळोन येता. समी जेजू क्रिस्त पुनर्जिवन जालो आनी ताच्या पुनर्जिवनपणांत आमी भागीदार जावन आसा. पुनर्जिवनपणाचो संतोष तुमकां हर एकल्यांक हांव मागतां. पुनर्जिवनपणाच्या ह्या फेस्ताचे शुभाशय दैवी कोलरेतीर मंत्र्याच्या सर याजका तर्फेन हांव तुमकां पाठयता आसतना हांव तुमकां स्पश्ट करता. हांगासर हर एका शनवारा जावची ती रेतेर हर एका शनवारा जातच आसा. केवळ हालेलुयाच्या शनवारा कसलीच मागण्या विधी नातली देखून त्या दिसा नातली. आनी येवच्या शनवारांतावन हर एका शनवारा हांगासर एका दिसाची रेतेर सकाळीं 9 वरांतावन दनपारां 1 वरां पर्यंत ती रेतेर आसतली. तुमी येया हेरांक येवंक उत्तेजन दिया. आनी हांगासर जावची ती हप्त्याची रेतीर आतां मोटवी गेल्या. आयतारा सांजेर 6 वरार आरंभ जाल्यार ब्रेस्तारा दिसा सकाळीं 8 वरां पर्यंत आसतली. आज ही सांजेर तावन हांगासर रेतेर आसतली. देखून कोणीय खंयच्या रितीचो दुबाव करचो न्ही. ह्या विशयांत हर एका हप्त्यांत म्हणजे म्हयन्यांत 2 फावटी पयल्या हप्त्यांत आनी तिसऱ्या हप्त्यांत आसची कोंकणी रेतेर आसतलीच. आनी ह्या म्हयन्यांत एप्रील म्हयन्याच्या 25 तारखे जावन आसची विशेश कन्नडा रेतेर आयतारा सांजेर आरंभ जाता आनी ब्रेस्तारा दीस सकाळीं अखेर जाता. येसू स्पर्शा पंगडा तावन ह्या रेतेरीन ती तुमी वांटेली जावया. तुमकां समेस्तांक पुनर्जिवन जेजूची भरपूर आशिर्वादां आमी मागता. सर थरान बऱ्या भलायकेंत आनी आशिर्वादांनी समृद्धीत पुनर्जिवन जेजू तुमकां सांबाळूं आनी चलोवन व्हरून दी. आमीन. परतून तुमकां भागी फेस्त.